हे बिला खबर उलयता जाणा, हे बिला खबर गेल्या त्या टर्मांत हांवें एंट्री केला. हे बील एंट्री केलोले आनी बिलाचे उल्लेख जाल्ले ते हांवें कॉन्स्टिट्युशन मो कितें उलयता. उलोवप कितें, कोणाचें उलोवप, रिस्पेक्ट आहा कोणाक उलोवपाक. धा जाली, धा पण जोकर जालो आहा. उलोवप कितें, आनी हांवें मोग रावताय कित्याक इलेक्शन आहा, मोग रावताले. हा तो रावपाक नाय आमी. जेन्ना असेंब्लीन रेवोल्युशनरी गोवन्साचे पोगो बील डिस्कशन जाले तेन्ना दोग्तीग जाण आमदार जे आनी बाकीच्यो भरपूर आमदार जे घाटयांची वोट बँकीचे डिपेंड आसा तेंच्या पोटान खंय तरी दुखोंक लागले. तितूनचो एक आमदार सारको उसळ उसळून उलयतालो तेजेर आयज हो हांवें व्हिडिओ काडपाचो चिंतलेलो आसा आनी तेजे नांव जावन आसा रेजिनाल्ड. तेका हांव याद करून दिवपाक सोदता की जे तूं म्हणटा की आपल्यान फाटले फावट सुद्दां असेंब्लीन पोगो बील मांडपाचो प्रयत्न केल्लो पूण देवान कॉन्स्टिट्युशनल म्हणून भायर पडलें, जाल्यार तेका हांव याद करून दिवपाक सोदता तुवें फाटले फावट 2019 जें म्हणटा तूं तेन्ना तुवें तें बील म्हणून घालनाशिल्लें, तेन्ना तुवें तें रेजोल्युशन म्हणून घातलेलें. आनी त्याच रेजोल्युशनाचेर जेन्ना डिस्कशन जातालें तेन्ना सीएमान तुजी फकाण करू करून विचारलें तूं म्हणटा त्या कोतान गोंयकार कोण हेंवूय सांग आमकां म्हणून. तेन्ना तुवें सांगलें आमी जी 15 वर्सांची जी डॉमिसायल आसा ती 25 वर्सां करूं म्हणून. हो जालो एक भाग. आनी दुसरो भाग, आतां तूं आयज असेंब्लीन तूं म्हणटा तेन्ना असेंब्ली इलेक्शन आशिल्लें म्हणून आमी सगळे ओगी रावलेले, आतां तुमचें फालतूपणां आमी खपोवन घेवचें ना, म्हटल्यार ही तुजी सारकी लिटरली धमकी जावन जाल्ली आसा. आनी ही धमकी तूं दिता कोणाक, तूं गोंयकारांक जे गोंयकार आयज पोगो बिलाक सपोर्ट करता तेंकां तूं धमकी खंयची दिता, तूं दिवपाक कोण हें तुवें सांगचें. तूं आयज आमी जे पोगो बिलाक सपोर्ट करता आमकां धमकी दिवपाक कोण. हांव काडटलो, हांव रातचो व्हिडियो काडूं, सकाळचो व्हिडियो काडूं, दोनपारचो व्हिडियो काडूं, हांव आमच्या गोंयकारांक जागे करपाक व्हिडियो काडटलो. आनी भरपूर लोक आमचे व्हिडियो काडटात, मनोज परबाक धरून भरपूर लोक व्हिडियो काडटात, पूण तेंकां तूं धमकी दिवपी कोण. आनी तूं म्हणटा असेंब्ली इलेक्शना लागून आमी ओगी रावलेले, म्हणल्यार वोट बँक आपल्याक मत पडपाक जायना म्हणून तूं ओगी रावलेलो, म्हटल्यार तुका हे आमच्या गोंयकारांचो भंय आशिल्लो. जाल्यार आयज तुका हांव सांगपाक सोदता हेच गोंयकार आजून इलेक्शन सोंपले म्हणून कांय ना, हेच गोंयकार, हेच तुजे वोटर, तुका आयज तुका आमी धमकी दितात. तूं तुका जाय तें कर, आमी आमकां जाय तें करपाक तयार आसा. तूं तुका जें म्हणटा पळय न्हू तूं तेन्ना आपूण ओगी रावलेलो, इलेक्शन आशिल्लें म्हणून ओगी रावलेलो म्हणटा पळय न्हू, आयज तुका हांव ह्या माध्यमांच्यान सांगपाक सोदता तूं तुका करपाक शकता तें कर. आमी करतात, आमी जें कितें करपाक शकतात पळय न्हू तें आमी करतात. ही म्हाजी तुका धमकी समज, तूं जी असेंब्लीन रावून धमकी दिता, हांव तुका ह्या व्हिडियोच्या माध्यमांच्यान धमकी दिता, ही म्हाजी तुका धमकी समज. आनी कितें समज, तूं तुज्यान जाता तें कर. आमी आमचें जें पोगो बील आसा आनी गोंयकारांचो जो न्याय आसा, आयज खुबशे गोंयकार ह्या पोगो बिलाक लागून आयज एकवटान येयल्ले आसा. आमचे फॉरेनाक आसा ते भाव आसूं नाल्यार गोंयान आसा ते भाव आसूं, पूण खुबशे गोंयकार आयज ह्या पोगो बिलाक लागून ह्या गोंयकारांच्या हक्काक लागून एक कडेन येयल्ले आसात. तेंकां तुका धमकी दिवपाक कोणेच रायट दिवना, जाल्यार आयज परत एकदां हांव तुका धमकी दिता, तुज्यान जाता तें तूं कर, आमच्यांनी जाता तें आमी जे वोटर्स आसा आमच्यांनी जाता तें आमी करतात. पळोवया कोण जिखता तो, कापसतात तुजी, पळोवया. रेजिनाल्ड हांव तुका चॅलेंज करता, तूं धमकी दिता पळय न्हू असेंब्लीन रावून, तुका हांव सांगता तुज्यान जाता तें तूं कर, आमच्यांनी जाता तें आमी करता, पळोवया कोण जिखता तो. चल खेळोया ही गेम.